इट इज अमेझिंग. दोन गोष्टी माननीय सभापती आणि कानपूरचे आमदार बाब रमेश तळवटकरांनी चालू केले. लोकोत्सवाच्या माध्यमातल्यान रानमेवा म्हणजे कणगां, तारांदे, बाकीचे सगळे गोष्टी जे रानमेवा म्हणतात ते ताणी चालू केले आणि त्या जवळ 7 वर्सां जाली. आणि त्यानंतर 3 वर्सां पयलीं रानभाजी हो महोत्सव जालो. आमच्या गोमंतकात असे काही तालुके आसा ज्या तालुक्यांनी हे सगळ्यो भाज्यो एवेलेबल आसा आणि तातूंत म्हत्वाचो तालुको हो आमचो काणकोण आसा. त्यानंतर केपें, सांगे, सत्तरी आणि मागीर फोंडा आणि पेडणे सायड. आता हे सगळे जतन जर करतलो आसत जाल्यार पयलीं आमी जमीन राखपाक जाय आणि जमीन राखपाचें काम हे प्रत्येक गोंयकारांनी करपाक जाय. फक्त गोंयकारपण म्हटलें म्हणून जावना. आमी गोंयकारपण इतलें म्हटलें म्हणून जावना. कारण काही मनीस आसा फक्त गोंयकारपण म्हणटा पूण जमनी विकता आणि त्या खातीरच म्हत्वाचो भाग म्हणजे रानांतल्यो डोंगर कठारांतल्यो ज्यो जमनी आसा त्यो सांबाळपाच्यो जबाबदारी आणि त्याच तरेन नॅचरल जो सोर्स ऑफ वॉटर आसा द सोर्स ऑफ वॉटर जो नॅचरल आसा तो सांबाळपाचें काम काही बरे तालुक्यांनी मोठ्या प्रमाणात जाता आणि तातूंतल्यान काणकोण हो समृद्ध तालुका आणि त्या खातीर ताका दोनूय सायडीन एका सायडीन समान डोंगरमाथ हो दर्यो आणि इतर क्षेत्र आसा आणि दुसरे सायडीन अरबी समुद्र आसा आणि हाजे मोठेपण अशें तालुके सारकें खंयच ना. आणि त्या खातीर मना पासून हे जतन करपाचें काम आज सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आज सरकाराचो जेन्ना आधार मेळटा तेन्ना ह्यो गोष्टी सहज शक्य आसा आणि त्यो बाब रमेश तळवटकरान फुडें वचपाचो प्रयत्न केला. आज जवळ जवळ 180 ग्रूप म्हत्वाचे आसा. आमी सगळे ग्रुपाच्या जे व्यासपीठ तांकां हांगा दिना त्या व्यासपीठा पर्यंत गेले. सगळे ग्रुपां टेस्ट करूंक शकले ना कारण ते करूंय शकना कारण इट इज बियॉन्ड लिमीट. म्हणूनच हांवें पयलीं शब्द म्हणलो की इट इज अमेझींग. कारण प्रत्येक जो ग्रूप आसा तांणी आपली पाककला आसूं किंवा इतर क्षेत्र आसूं ते थंय तयार केलें आणि तातूंतल्यान मार्गक्रमण करून तातूंत जी इश्कोलाची भुरगीं इनवॉल्व आसा ते पळयले नंतर खरेंच मना पासून सगळ्यांचे अभिनंदन करता. रमेश तळवटकर ताजे सगळे जो ग्रूप आसा ताचे अभिनंदन करता. गोंयान एक वेगळे प्रकारचो महोत्सव ते फाटले 2-3 वर्सां घडोवन हाडटा. हांव मुजरत त्या ह्या उत्सवाक हांव हजर रावता. उत्सव इतल्या खातीर म्हणटा की हो आतां श्रावण म्हयनो सुरू जाता, पावसाचे दीस आसा आणि अशा वेळाचेर आमकां अशें आमचें एक रीच अशें एक कल्चर आसा की आमी त्या निमतान ह्यो भाज्यो ज्यो आसात त्यो आमी वेगवेगळे प्रकारच्यो भाज्यो पळयता. शहरीकरण जाल्ले कारणान आनी अनेक शेतां त्याच बरोबर रानांतली ह्यो सगळ्यो भाज्यो आतां आमकां पळोवपाक मेळना. पण एक बरो उपक्रम रमेश तळवटकर हाणें सुरू करून स्कुलांतल्या भुरग्यांकी तातूंत भितर पार्टिसिपेट करून तांकां ह्या सगळ्या हातूंतली म्हायती आनी तांचे मेडिसिनल उपयोग कितें, ह्यो भाज्यो कित्याक लागून गरजेच्यो आनी ताजो आमकां कितलो पर्यंत फायदो जाता हाची एक नवी मालिका नवी सिरीज तयार केल्या. आनी म्हणून हे पळयतना इतली खोस जाता की आमचे गोंयचे दायज, आमचे गोंयचे संस्कृती, आमचे गोंयचो आवाज कोण तरी सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न करता आनी त्या प्रयत्नाक बरे भशेन यश आयिल्लें आसा. गेल्या वर्सा हांवें पळयल्लें वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लोकांनी केल्ल्यो वेगवेगळ्यो तरेच्यो भाज्यो जी नांवां आतां आयकपाक सुद्दां मेळना. म्हणजे ते आमकां फक्त केन्ना तरी बाजारांत किल्ले मेळटलो आनी कदाचित आमी अळमी पर्यंत पळयली आसतली किंवा तेरे आळू. पण ह्यो सगळ्यो भाज्यांची नांवां नवीन जनरेशनाक पर्यंत पावपाक जाय. त्याच बरोबर तांच्यांनी ती खावपाक जाय. हाजे खातीर हो एक बरो प्रयत्न. हांव ताचें अभिनंदन करता आनी म्हाका खूब आनंद जाता, खूब अभिमानी दिसता की एका ग्रामीण वाठारांतल्यान हे सगळे पळोवन
हे सगळे जाणें अनुभवला ताजे एक व्यापक अशें राज्य स्तराचेर एक येदो व्हडलो उपक्रम करतना सगळ्यांक सांबाळून घेवन हे दाखोवपाचें जे ताजें कार्य आसा तें कौतुकास्पद आसा. परत एकदा अभिनंदन. आयज चावडी काणकोण हांगा रवींद्र भवनाक रानभाजी मेळावा जालो आनी ह्या रानभाजी मेळाव्याक काही पदाधिकारी, काणकोणचे आमदार, गोंयचे सभापती प्लस गांवचे वरिश्ठ नागरीक आयिल्ले. ह्या वेळार रानभाजी महोत्सव बऱ्या नेटान जालो. त्याच बरोबर आयज काणकोणकार लोकांक विनंती करतात की प्रत्येकानी रानभाजी जो उत्सव आसा थंय येवन त्या मेळाव्याक सहभागी जावचे आनी रानभाजीचो टेस्ट घेवचो. कारण हाज्या फुडें ह्यो रानभाज्यो मेळटल्यो काय ना म्हूण एक मोठो प्रश्न जाला. कारण आयज काही कुमुलदादीचे लोक, काही गांवचे लोक खुबशे आपले जमनी विकपाक लागल्यात आनी तातूंत भितर दोंगर जे आशिल्ले, फॉर एक्झाम्पल भगवती पठार हाजे सारकी फिल्म सिटी हाडपाचो मोठो प्रयत्न चल्ला, सैनीक स्कूल हाडपाचो प्रयत्न चल्ला आनी कितलेशे लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन दिवपाचो प्रयत्न चल्ला. अशें जर जायत जाल्यार हाज्या फुडें रानभाज्यो म्हणटा त्यो मेळची नात आनीक अशे उत्सवूय जावचे नात. हाजें कारण इतलेंच की जेन्ना आमचे लोक दोंगरार वतले ती रानभाजी गोळा करपाक, त्या टायमार ती रानभाजी उरपाना, सगळे लेवल जाल्ले उरतले, सगळे लोक आयिल्ले उरतले आनी फिल्म सिटी जाल्ल्या कारणान नग कमी कपडे घाल्ले लोकूय लोकांक दिसतले आनी त्या टायमार असो प्रॉब्लेम जातलो की ती रानान वयच्या काय नाका. आनी जरी तातूंत जर कश्ट काडून कोणी गेलो जाल्यार भितर एंट्री आसची ना, भायले बारी हाडेन ताडेन भोंवपाचें आनी रानभाजी खंय तरी नश्ट जावपाच्या जाग्यार पावतली. ताका लागून आयज काणकोणच्या काही लोकांनी लोकांक अपील केलां की सद्याक जो रानभाजी मेळावा आसा, रानभाजी जे कितें चल्ला प्रोग्राम, ती प्रत्येकानी भेट दिवची. कारण हो चान्स जो आसा हाजे फुडें पळोवंक मेळटलो काय ना असोय बी लोक आतां गंभीर प्रश्न करपाक लागल्यात. त्याच बरोबर लोकांनी, काही कुमुलदादीच्या लोकांक, गांवच्या लोकांक आनी सरकाराक बी विनंती केल्या की हे आमचे दोंगर आसात जे आमकां उदक दितात, जे आमचे पर्यावरण सांबाळटात, हे सगळे सांबाळून दवरचे आनीक हे जे पुर्वजांनी सांबाळून दवरलां तें तशेंच उरचें असोय बी लोक आतां डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.